सुरुवाती गीत घेऊया A21 पेज 10. A21 पेज 10. Nowy git Rutsun gaia Por me svora Vakada Shekanchi Pritumi voi Deva sud gita gaia Nowy git Rutsun gaiat Por me svora Vakada Shekanchi Pritumi voi Deva sunt gita gaia Por me svora chamana Gita gaio na goda Vorgadat nau devace Purgota taron tace Nowy git Rutsun gaiat Por me svora Vakada Shekanchi Pritumi voi Deva sud gita gaia Nowy git Rutsun gaiat Por me svora Vakada Shekanchi Pritumi voi Deva sunt gita gaia Tachimui mici kobor Rashtramote gasuya Soglia por sankuduya Tachikotik vismita Nowy git Rutsun gaia Por me svora Vakada Shekanchi Pritumi voi Deva sunt gita gaia Nowy git Rutsun gaia Por me svora Vakada Shekanchi Pritumi voi Deva sunt gita gaia Por me svor git lo vorto Man bomanta ca favor Ani cuicia de face Tace hitle bendurce Nowy git Rutsun gaia Por me svora Vakada Shekanchi Pritumi voi Deva sunt gita gaia बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो Tumci sove asu मोच्या मोकाल भयणी भावानो भोव भावार्थाचो आनी भरवशाचो दीस आज मिनी जेजू संवसाराचो रुचणार आनी सोरवंडार आमकां भेटला तो गूट आमी समोर उमतांव तो आमच्या कुलवीच्या गांवांत तावन आमकां आनी सगल्यांक उलो मातोल्यांक फावता राखता आनी सांबाळटा आज ताची पुर्वी दिसा हे वरिश्ट पिळेचे आकांताक सांपडल्या तेन्ना खतखतोल्या भावार्थान ताका आमी उलो मारुया बोरवशान ताचे लागीं मागुया आमकां हे पिढींतली आनी सगल्या वायटांतली निवार आनी ताच्या भरपूर आशिर्वादान बोर म्हूण ताका उलो मारुया तो ल्हानवीक आनी दुलोप जालो
आमी ताचे भाशेन जावन आमी ताचो आशिर्वाद जोडटेल्यो आनी होंदू कौलीक विशोय आमकां दिला. तुमी म्हजे गोवाय. देखून आज आमी विशोव घेता. मिनिनो जेजू भाशेन ल्हानवीक आनी दुलोप जावन ताचे नीज गोवाय आमी जावया. ल्हानविकायेन आनी एकामेकाक पावन दुलोबायेचें वातावरण आमी घडोवन हाडूंक ह्या मिसान जिव्या भावार्थान वांटो घेवन खतखत्यान मागुया. आनी कांय पावटी ल्हानविकायेन जियोचे बदलेक आमी गौरवान जियेल्या. दुसऱ्यांक आदार दिवचे सुवातेर घुडेक कांय पावटी आमी आमचेंच चिंतलां. तर ह्या आनेर साबार पातकांची दूख धरून बोगसुने मागून सुकली बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोदपयता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. हे बसत बागीबोन सदांच सांगपार मरी सोगल्यांक देवता आनी भोगता. आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पविता देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somia kaklut ko, Somia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, Somia kaklut ko. Somia kaklut ko. Mój mam deva utsorgi ani shanti tacia istak sosari sorves pora deva sorgi charaya sorpodve dar deva bapa ami tuka namaskar kortao ami tuka din vastao tuja tur वैभवा पासोन ami tuka wakantao. Somia Jesu Krista Bapaच्या एकल्याच पुता. Somia देवा देवाची शेळी तूं संसाराचे पाप काटाय. आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. आयज जेन्ना मिनी जेजूची परब आमी करता, जेजून आमचे सोमेस्तांचेर भरपूर आशिर्वाद जायती देणी आनी बरी भलायकी फाव करूंक ह्या मिसांत आमी मागुया. जायतीं जाणां ह्या दुयेंसाक लागून पिडेंत आसात. तांकां जेजूनच पेकोणेचो हात लावन बरी करूंक तांचे पासून मागुया. ह्या दुयेंसाक लागून जायत्या जाणांची सर्वीस नोकरी गेल्ली आसा, तांचे पासून मागुया. आनी जायतीं जाणां ह्या संवसारांत प्रश्नाक आकांताक सांपडल्यान आनी जेजून एके भाशेन तांकां हे प्रोस सुटावे करूंक आदार दिवंक खरीतपणी तांचे पासून मागुया.
मागुया आमच्या भुरग्यां पासत तरणाट्यां पासत सदांच ल्हानविकायेन दुलोबायेन कशी वाडूंक तांकांय आमी जेजूचो आशिर्वाद मागुया. मागुया जी कोण हॉस्पिटलान सेवा चाकरी दितात जावं दोतोर नर्सी वा दुसरी भाव भयणां तांकांय जेजूनच राखूंक सांबाळूंक आमी देवा लागीं मागुया. मागुया गेल्या वर्साक हे पोरबेक आसली पूण ह्या वर्साक कडेक सोंपून गेल्यात तांच्या आत्म्यांक आमी शांती मागुया. आनी वेळार तूं जें कितें मागूंक आयलाय तुजी गरज बापाक उक्ती कर. तेच बरोबर आयच्या दिसाक जी वाडदीस समारंभात लग्नाचो दीस समारंभात तांचे पासत मागुया. आनी आमच्या कोफरांत भाव भयणां पासत तांची सगल्यो येवजण्यो शार्ती पावंक आमी सांत मागुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नांवांक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिनवाह आसता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाकून दादोशी जावंक आनी स्वर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासयलोली ह्या संतोसाची सोपून भोगती सोडूंक आमकां पावय म्हणून आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, हे खातीर साचेतान स्वर्गार आनी संवसारांत सगळें बापूयपण उपजता ते बापा मुखार हांव दिमी मोडटां. तोच बाप आपले मोहिमेचे भाडारांतलें काडून हें देणें तुमकां फावो करूं की ताचे ओतोस्कोन ताचे पवित्र आत्म्या वरवीं गोठायेन वाडूं वचूं आनी क्रिस्त तुमच्या काळजांनी बावाळता वरवीं तिकाण करूं. हे पोरी तुमची बुन्याद आनीक पाळां मोगान रिगूं. रुंदाय लांबाय उंचाय आनी कोलाय कितली ती समजूंक सगळें पवित्र केल्लें बराबर तुमकां बळ मेळटलें. आनीक सगळे जाणवाय परस व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी वळखतलेत आनीक ताचे बोरते वरवीं तुमी देवाचे संपूर्ण बोरतेन भितर सरतलेत. जाची पदवी आमचे भितर वावरीत आसा आनीक आमचें मागूंक वो चिंतूंक जाता ताचे परस इस्पा भायर ओदीक करूंक शकता. ताका पिडकेचे पिडकेक पवित्र सोबे मोदें आनी क्रिस्ता जेजू सोवें सासनाचे सासनाक मोहिमा. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जाबाब जातलो. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला म्हणुया. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. बरे मनशानो, सर्वेस्परा मुखार संतोसान उलास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशानो, असली वाकाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची किनोरी धरून ताका सोर गितां गायात. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. सर्वेस्पराचें उतर कोरेंच कोरें. सगलीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. सर्वेस्पराची मांडावळ सासनाची ताचे काळजाचे ओत्रेक सोस्तेचे सोस्तेक तोखता.
सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां बागी असले पोरशेक आपलें दायज करूंक ताणें विचून काडल्या. साबाप सर्वेस्पराचे प्रितीन संसार उपोट बरयला. सर्वेस्पराक कोण भक्ती करतात तांचे माये मोगाचेर कोण विस्वास देवता असले मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो, तोच तांकां दुकोडाच्या काळार दाणो दितलो. साबाप सर्वेस्पराचे प्रितीन संसार उपोट बोल्ला. उद्गार दिलाव्या. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy soy. Gesù bapace utorto, tacia mogaci coborsa. Gesù काडूकानूस वाढतो आमका बापाशी पावूंकी. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. जुआवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. जेजू जेवणा वेळो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंगटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एका तोरसान उदक ओतून तो शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमाळाक ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रो सोडशी गेलो. पेद्रोन ताका म्हणलें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतीपाट केलो, हांव करता तें तुका आतां सोजमना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रोन ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कदींच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हणलें, हांव तुका धुना जाल्यार म्हज्या वांगडाक तुका कांयच आसचें ना. सिमांव पेद्रोन परतीपाट केलो, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पांय न्हय बगर म्हजे हात आनी म्हजी तकली धुव. जेजून ताका म्हणलें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगलोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात पूण सगळे नात. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणू आसलो आनी त्या पासत ताणें म्हणलें, सगळे तुमी नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातूच आपले आंगोस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी सोजमल्यात मू. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटूच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमीय करचें. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे. वाकारणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, एक दीस खंय कोण एक मनीस
लंच ब्रेकाक जेवंक घरा येयल्लो आनी जेयले उपरांत परत आपले सर्विसेक तो वेतालो आनी सर्विसेक परत वेता आसतना अकस्मात ताणें एका घराक उजो पेटलो तो पडयलो आनी धांवून धांवून वचून कोण तरी गोडेक आकांताक सांपडला कोणाक तरी म्हजी गरज आसा हें चिंतून तो घरांत भितर सरलो पळयत जाल्यार एक उत्तर पिरायेर पावलेली वस्तुरी वॉकर घेवन कश्टवताली ह्या संकश्टांतली भायर सरूंक प्रयत्न करताली ताणें आनी वगत करूंक ना बेगीन बेगीन तिका धरली आपल्या खांदार घातली आनी ह्या घरांत जो उजो पेटलेलो थंयसरली तिका वाटायली तिका सुरक्षीत जाग्यार हाडली आनी अशें आसतना ही वस्तुरी जाणटी ताका म्हणटा बाबा म्हजो ल्हान सुण्याचोय पेटो आसा ताकाय मातशें साल्वार करशी तोवूय भितर आसा तोवूय गोडेक ह्या उज्यान लासून कोबार जायत मोगाच्या बिडमानो खऱ्यांनीच उजो व्हडलो जालोलो कांयच फाटी फुडें पडे नासतना परत तो रिस्क घेवन घरांत भितर सरता आनी ह्या सुण्याच्या पेट्याक सोदता हो सुण्याचो पेटो ताचे लागीं येवंक सोदिना कित्याक तो ताका वळखो नासलो तोच करून ताका तो धरता आनी ताकाय ह्या संकश्टांतलो निवारता ताका भायर हाडटा आनी हे तरेन दोगांय जी भितर आसलीं ती साल्वार जातात उजो व्हडलो जालोलो कोणें तरी फायर ब्रिगेडाक कळीत केले आनी उपरांत फायर ब्रिगेड थंयसर पावोन सोडली उजो पालोवंक प्रयत्न करताले त्या म्हणसर हो मनीस जो सर्विसेक वेतालो परत आपल्या घरा गेलो आपले आंगावलें सगळें बदललें चेंज केलें आनी आपले सर्विसेक तो गेलो ताचे उपरांत खंय मिडिया कांय पत्रकार आयले आनी इंटरव्यू घेवंक लागले आनी इंटरव्यू घेतल्या उपरांत दुसरे दिसाक पेपराचेर आर्टिकल आयले की एका मनशान ह्या जाणटे उत्तर पिरायेर पावलेले वस्तुरेक आनी तिच्या पेट्याक सुण्याच्या पेट्याक साल्वार केली पूण मोगाच्या बळीबावनो नांव बोलतेच मनशाचें आयलें जाणें आदार दिलोलो ताचें नांव येवंक ना तर अशें आसतना कोण तरी ताका म्हणलें पळय काल तुवें ते बायलेक आनी तिच्या सुण्यांक साल्वार केल्लो पूण नांव बोलतेच आयलें आनी असले वेळार बरो ताणें जबाब दिलो ताणें कितलें म्हणलें सायत ताणें म्हणलें आय डू नॉट नीड एनी प्रेजीस आय डू नॉट वॉन्ट एनी वन टू नो अबाउट इट आय एम हॅपी बिकॉज द वुमन एंड द डॉग वर सेफ म्हाका लोकांनी वाखाणलेलो म्हाका नाका वो हांवें बरी कोरणी केल्या कोणाकूच कोडीत जालेली ती म्हाका नाका हांव खुशाल कित्याक ही संकश्टान सांपडलेली वस्तुरी आनी तिजो सुण्याचो पेटो साल्वार जालो दे वर सेफ एंड दॅट्स द रिजन वाय आय एम हॅपी आय डू नॉट नीड प्रेजीस मोगाच्या भयणी-भावांनो ल्हानशी घडणी जायत पूण ह्या मनशाचो ल्हानविकायेचो स्वभाव आमकां दाखोड करता कितलो ल्हानवीक हो मनीस ताणें म्हणूंक जातालें वचून त्या पत्रकाराक सांगूंक जातालें पूण तशें तो करिना ल्हानवीक मनीस हाची वागणूक आमकां दिसून येता आयज मोगाच्या भयणी-भावांनो आमी खुशालकायेन मिनी जेजूची परब समारंभांक ह्या इगोर्जेन आयल्या मिनी जेजू आमी पळयता देव तो जावन आसलो आनी देव जावनय ह्या संवसारांत येवंक ल्हान बाळूक मिनी जेजू जावन ह्या संवसारांत तो येता गोरवाच्या गोट्यांत तो जल्मता व्हडली देख आमकां सगल्यांक ल्हानविकायेची धुलोबायेची इतलेंच न्हय जेन्ना ताणें आपलो भौशीक वावर सुरू केलो व्हडलो राजा तो जावन आसलो पूण ताचे लागीं कांयच एक वस्त आसूंक ना ही डीड नॉट पॉसेस एनीथींग
जायते व्हडले व्हडले वस्तू ताच्यांनी करूंक जाताल्यो वो पोलास आनी हेर वस्तू बांदूंक जाताल्यो पूण ताचे लागीं एक रावपाक घर पर्यंत नासलें. हे आमकां दाखयता मिनीचे येसू ल्हानवीक आनी दुलोप. आनी आयज ताचे पोरबेक आमी हांगासर आयल्या. वो कांय जाणां घरांत रावन ह्या पोरबेन वांटो घेता तर खरीतपणी ताची देख आमी घेवंक गरज. जेसून आमी पळयता जायते पावटी म्हणलें द ग्रेटेस्ट इन द किंगडम ऑफ हेवन इज द वन हू हंबल्स. स्वर्गीच्या राजान व्हड जावंक सोदताय ल्हान जाव भुरग्या भाशेन जाव. जेजून म्हणलें सगळीं तुमी ओजाच्या बाराकाला आसात ती म्हजीशी आहात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जरी तरी आमी नदर मारली जाल्यार थंयसरूय आमकां मेळटा कोण परी जेसून जेवणा वेलो तो उठलो आनी शिसांचे ताणें पांय धुले. आनी हे तरेन ल्हानवीकायेची देख ताणें आमकां दवरली. हांव सेवा घेवंक न्हय पूण हांव सेवा दिवंक आयला. ताणें दुसऱ्यांची सेवा केली. आख्ख्या जिवितांत आमी पळयता जेजून दुसऱ्यांचो मोग केलो, दुसऱ्यांची सेवा केली, दुसऱ्यांक मान रेस्पेद दिलो, दुसऱ्यांक बोगशिले. हय मोगाच्या बिडमानो एक दुलोप आनी ल्हानवीक मनीस सदांच दुसऱ्यांचो मोग करता, सदांच दुसऱ्यांक सेवा दिवंक धांवता. हो मनीस आमी पळयता ती वस्तुरी ताची कोणूच न्हय पूण उजो पेटला. कोणूय गोडेक आकांताक सांपडला आसतलो हांव वचून आदार दितलो. असलें मोन ल्हानविकायेच्या मनशा सवे आमी पळयता. मोगाच्या भयणी भावनो पवित्र पुस्तकान आमकां जायते कडेन ल्हानविकायेची देख दिसून येता. मोंडेच्या पुस्तकान आमी आयकता एरोगन्स विल ब्रिंग यू डाउनफॉल बट इफ यू आर हंबल यू विल बी रिस्पेक्टेड. ते उपरांत आमी पळयता जाकोबाच्या पुस्तकान humble yourself before the Lord and he will lift you up. देव तुका उंच काडटलो, खालतो जाव आनी उंच काडटलो म्हणजे कितें देव तुका कुरपेन भरतलो, देव तुका आधार दितलो. आनी ह्या पासत आमी ल्हानवीक जावंक गरज. मोगाल बिडवानो देवाचो आशिर्वाद जर आमी सोदता, देवाचो आधार जर तर आमी सोदता जाल्यार ह्या संवसारांत जियेत आसतना सदांच आमी ल्हानवीक जावंक गरज. आज आमपळयता मनीस मान पदवी हें जोडूंक आशेता. आयज मनीस गोरवान बोल्ला तशें आसतना आयचो विशय जेजू भाशेन ल्हानवीक आनी दुलोप जावन ताची नीज गोवाय आमी जावया. ह्या विशयाचेर आमचो नियाळ करता आसतना खरीत भाशेन थोड्यो वस्तू आमी मनान दवरुया. आमी जर तो जेजू भाशेन ल्हानवीक जाता जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक गरज. आनी हेंच आमी पयल्या वाचपान मागीर पावलो खरीतपणी कोण परी आमी देव आमचो मोग करता आनी आमी एकामेका थंय हो मोग दाखोवंक जाय तें आमकां शिकयता. आनी जेजूच्या आख्ख्या जिवितांत आमी पळयता ताणें सगल्यांचो मोग केलो. कुड्ड्यांक, थोंट्यांक, बेऱ्यांक, कोट फुटलेल्यांक ताणें बरें केलें. म्हणटच ल्हानवीक मनीस दुसऱ्यांचो मोग करता, ल्हानवीक मनीस दुसऱ्यांची सेवा करता, ल्हानवीक मनीस एके भाशेन दुसऱ्यांक मान रेस्पेद दिता. पोतवारान सांपळिल्ली वस्तुरीक जेजू म्हणटा बाय ते खंय गेले, कोणें तुजेर फादर मारूंक ना, उठ आनी वच, हांवूय तुजेर कसलेंच फॉर्मड मारिना पूण नव्यान पातो करिना. जेजून रेस्पेद दिलो, मान दिलो. ते उपरांत आमी पळयता खुर्सार मारतेल्यांक जेजून बोगशिले. एक ल्हानवीक मनीस सदांच रोखडोच बोगशिता तसलो मनीस. आनी ते पासत जेजून रोखडेच तांकां बोगशिले म्हणले बापा तांकां बोगूस कित्याक ते नकळत कितें करतात ते. A humble person has the attitude of gratitude. एक ल्हानवीक मनीस सदांच
देवाक दिनवासता तसलो, दुसऱ्यांक दिनवासता तसलो, थँक्यू म्हणटा तसलो मनीस. आयज जेन्ना आमी एमिनी जेजूचे पोरबेक आयल्या, ह्यो वस्तू आमी आपणाक प्रयत्न करुया. आमच्या घरांत आमच्या भुरग्या सांगातार वो गो बायलांक कशीं जियेता आसतना वो शेजाऱ्या सांगाताक आमी ल्हानविकायेन जिवोया. जायते पावटी अशें जालां की आमी म्हणटा हांव करता तेंच जातलें, ओन्ली माय वे, नो वे एट ऑल. म्हणजे दुसरे आनी सांगतात ते आमी मानून घेवंक तयार ना. हांव सांगता तेंच जालें. असली वागणूक आमी भायर उडोवया. आनी जाता जाल्यार एकामेकाक अंडरस्टँड जावन एकामेकाक सजमून कोणाचें मत बरें आसा तें आमी वेचूंक प्रयत्न करुया. दुसरे सुवातेर आमकां देवान सर्वीस दिल्ली आसा. देवाक आमी दिनवासुया, आर्गां दिवया. आनी ह्या सर्विसेंतल्यान जें कितें आमी कितें कमयता हांगासर कोलवा ह्या गांवांत जावं जायत्या जाणांची शेकां आसात, जायते जाण नुस्त्याचो धंदो करतात, कोणाची टॅक्सी हे दुसरी मोटरां आसात आनी हे तरेन वेगवेगळो धंदो आमी करता. तर असल्या वेळार कितेंय तरी इल्लेशें काडून दुबल्या धाकट्यांक आमी दिवया. एक ल्हानवीक मनीस सदांच दुबल्या धाकट्यांचो हुस्को दवरता. जायतीं जाणां अशें करतात, पूण सगळीं आमी करूंक वावरुया. जेजूची देख आमी घेवया, ल्हानवीक आमी जावया. तिसरे सुवातेर ह्या दुयेंसाक लागून जायत्यो इगोज्यो बंद पडलेल्यो, अजुनूय बंद पडलेल्यो आसात, थोड्यो उक्त्यो जाल्ल्यो आसात. आनी गरज आसा वॉलंटियर्स. एक ल्हानवीक मनीस सदांच सेवा दिवपी मनीस. तर आमी वॉलंटियर्स कशीं आमी घडटा तो आधार सहकार आमचे इगोचेक आमी दिवया. आनी जेन्ना आमी अशें करतले पवित्र पुस्तक सांगता आमी देवाचो आशिर्वाद भोगूंक पावतले. आनी निमणे सुवातेर कोण परी ह्या मनशान आपणाचो फायदो पळयनासतना धांवून गेलो आनी आदार केलो. तेच भाशेन असल्यो जायत्यो संद्यो आमचे जिवितांत येतल्यो. कोणूच तुका सांगचो ना ताका गरज आसा, अमक्या मनशाक गरज आसा, फुडें कोणूच तुका सांगचो ना. मदर ट्रिजान कितें केलें? कोणूय आकांताक सांपडला, ती धांवली आनी तिका ताका कोणाकूय आदार तिणें केलो. ल्हानवीक अस्तरी म्हणून आमकां ती दिसून येता. तेच भाशेन आमी आमच्या चलत्या जिवितांत चलता भोंवता आसतना असल्यो जायत्यो घडणुको आमकां दिसून येतल्यो. असल्या वेळार आमी एकामेकाक आदार दिवया, एकामेकाक पावया. आनी जे मेरेन आमी एकामेकाक आदार करतल्या देवाचो आशिर्वाद आमी भोगूंक पावतले. आनी जेजून म्हणलें जें कितें तुवें ल्हानांतल्या ल्हानाक केलें तें तुवें म्हाकाच केलें. आनी असल्या वेळार शेवटाक देव आमकां मजुरी दितलो. तर ही मजुरी सगल्यांक आमकां मेळूंक ह्या मिसान आमी अदीक आनी अदीक जेजू भाशेन ल्हानवीक दुलोप जावंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. सोकली उबी रावया. आनी वेळार काय आमची मागणी, आमच्यो गरजो पावारतान आमी देवा आमकां दवरुया. जेजूचे आनी आपोस्तलाचे देखीन पवित्र सवेचे वडिलांनी देवाचे पुजेक ल्हानवीक आनी दुलोप जेजूचे वखद गोवाय जावंक शिकयल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कोर. संवसाराची दोन गिरेस्तकाय देवान दुर्बलां आनी असोक्ताची उदरगत करूंक आपणाच्या हातान घातल्या म्हूण सरकारी अधिकारी ओळखून घेवंक आनी हे पिडेक लागून कोनिश्ट्याक सांपडलेल्यांक पयली मदत करूं म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय,
आमची काकलूत कोर मिनिनो जेजूच्या फामाद दिसतान ही विश पिडा देंवत वेता देखून मिनिनो जेजूक दिनवासून सगल्या मनीसकुलाक हे पिडयेंतली निवार आनी सोंसतेल्यांक बेगीन पेकोवणी दी. पिडेक ओकोत आनी वाक्सीन बेगीन मेळोशें कोर आनी दोतोरांक नर्सिंग आनी दुसरे वावुरतेल्यांक गोठाय बोल आनी धीर दी म्हूण मिनिनो जेजूच्या नांवान बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कोर मिनिनो जेजूचो आशिर्वाद आमचेर सगल्यांचेर किरीटपणी पयस आसात त्या आमच्या भाव भयणीचेर आनी आमच्या वावरा दोंद्याचेर पडून म्हूण मिनिनो जेजूचो हात सगल्यांक ताका उलो मारतेल्यांक लागूं आनी आमी हे विश पिडे शिडयेंतली सुटून आमचे गरजांनी आमकां ताचो आलाशिरो मेळूं म्हूण सोम्या लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कोर आयज ही परब सगलीं आमी पूण केरीतपणी आमचे कोंफराद भयणी आनी भाव करतात तांचेर आनी फामिलीचेर मिनिनो जेजू भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी तांकां सदांच आपल्या मोगान आनी आशिर्वादान सांबाळूंक तांच्या भुरग्यां बाळांचेर आनी वावराचेर आनी दोंड्याचेर बेसांवां ओतूं म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कोर स्वर्गीच्या मोगल बापा ही आमची कालती मागणी तूं स्वीकार कर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गीताचो अंक C35 पेज 43. C35 पेज 43. Tu stedian favosa hallo pritumin amka dillo मुनशाच्या वावरान केल्लो भेटोयताव तुका उंडो वाकाणी तुका बापा दी आमकां जिवा उंडो वाकाणी तुका बापा दी आमकां जिवा उंडो तुस्तेड्यां फावोसा hallo दाखवालीन पिळून दिलो मनशाच्या वावरान केल्लो भेटोयता तुका सोरो वाकाणी तुका बापा दी आमकां आत्मीक पिवून वाकाणी तुका बापा दी आमकां आत्मीक पिवून वाकाणी तुका बापा दी आमकां आत्मीक पिवून वाकाणी तुका बापा दी आमकां आत्मीक पिवून. म्हज्या भयणीन आनी भावानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्प वेदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं.
जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, तुज्या पुताचे नांवान आमी मागता ते आमकां खरेपणी मेळटले म्हणून ताच्याच उदार मोगान आमकां भासयलां. तर ताच्या नांवान आमची भेटवणी भेटयता ती देणी दोयलपणी मानून घे म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमची दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासतांव जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी व्हडवीक बिलकुल चडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत बेतांव. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Puvit, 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 dolvaraco sorves porto, surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच पुरीन जेवण जादूस आनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोरडाचें रगत पातकांचें बोगसुने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारयतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूड पोरगोठुया. सुम्याचे सो आमी उंडो खाता आनी एकासितले पियेता. तितलेच फावटी तूं वैभवान सोड, आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पळसुलीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर.
आम्हा सुमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाची माई संगती सपोती बागियोन जुजे बागियोन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सोगल्या भोगतां बरोबर बागियोन जुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्याय संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू दायम पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान Amen. शिसाचे पांय धुवन जेजून आमकां सोगल्यांक देख दवरली तशें आसतना आमी जेजू भाशेन ल्हानवीक आनी दुलोप जावंक ताणें शिकयल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां धीर आदार मागुया सगळीं बरोबर म्हणुया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बोरभाशा नोंदरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सोवे आसूं एकामेकाक माये मोगान शांती दियात देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोली आमची काकलूत कोर देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोली आमची काकलूत कोर देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोली आमकां शांती दी वास जेजू आख्या जिवितांत ल्हानवीक आनी दुलोप तो जालो तूं ताचीच देख घेवन संवसारांत जियेत आसतना ल्हानवीक आनी दुलोप जातात ती सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थूया. प्रितीपोन बापा, तुझ्या पुताच्या नावांक मान दिवन सगल्यांनी दिमी मोडची म्हणून तुवें येवजिली. हे तुजे मोगाची येवजणे पासत हो दिनवासनीचो येवन समोरमून जेजूच्या नांवान आटापलोली तुजी सडवण सगल्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारान जिवंक आमकां फावो कर आनी मोरतना त्याच नांवान विस्वासान उचारूंक स्वर्गार तुका सासनाक वाखाणूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमेन. मागचं बसून या. पयले सुवातेर फादर मारियानाच्या नांवान फादर जॉसलीच्या नांवान म्हज्या नांवान हांव तुमकां सगल्यांक खुशाल बरीत परब हांव येता. आय विश यू ऑल अ हॅपी फेस्ट. हॅपी फेस्ट टू यू ऑल. आनी आतां कुमन्यांव घेतले आमी नवे रिती प्रमाणे मास्क घालून कुमन्यांव घेतले हांव बेसान दिले म्हणटच आनी मास्क घालून म्हणयार तुमकां कुमन्यांव दितालो. तुमी जाणात परतून उगडास करपाची गरज ना दिसता म्हाका. कशें घेवंक जाय तें कुमन्यांव घेवन तुमी परतून त्याच जाग्यार बसतले पावटी निमणे पावटी कशें कित्याक उपरांत कुमन्या उपरांत मिनीन जेजूचो आशिर्वाद आसतलो. एक मागण्या आनी मिनीन जेजूचो आशिर्वाद आनी मागीर आमी मिनीन जेजू मुर्ती वयर दवरतले. हांव उमाव घेवंक जायना. पयस रावन उमाव घेतल्यार पुरो हात लावंक जायना. देखून तुमी भायर सरच्या आदी पयस रावन मिनीन जेजू पाव म्हणल्यार पुरो मागीर हांगा जेजू नमस्कार करून सांजेसमा नमस्कार करून भायर सरपाचें. तुमकां सगल्यांक संतोश बरीत मिनीन जेजूची परब हांव येता. दिनवासतांकेरपणी फादर मारियान ताचेर आमचें जायते जाणांचें काळीज आसा आनी ताचेंय काळीज हांगा आहा जायतें कित्याक आमचो ताका मोग आसा आनी ताणें आपल्या मोगाची निशाणी हांगा दवरलेली आसा. देखून जायतीं उगडास करतात. म्हाकाय ताचो उगडास येता. देखून आमी चिंतलें ताका आपोवंक आनी तुवें मानून घेतलें आनी कांय बरें मीस करून देवाचें उतर इतलें सोबीत आनी उर्बेवंत फुडतीचें करून आमकां दिलें. देखून फादर मारियान तुका आमचो दिनवास आमचे कॉन्फ्रारियेच्या नांवान आनी समेत तुज्या इश्टांच्या आनी हांगा आसतल्या नायतांच्या नांवान तुका दिनवासता. आनी तुजे मुणयारपणाचेर तुजे भाव पळटालीं जायतो भाव तुका आसा ताचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी मागता. दिनवास फादर पातकुराक फादर जॉसलीक उर्बेन मोगान आनी आपले कौतीक ताळ्यान तो सगळें बरें करता. आनी दिनवास तशेंच आमच्या पयले सुवातेर आमचे कॉन्फ्रारियेचे भाव भयणां जायते आडकोडी आसले ह्या वर्साक आनी दुबाव आनी नवेंच सगळें पोत्तें जालां. देखून आमकां हुस्को आसलो पूण आमचे कॉन्फ्रारीचे गव्हर्निंग कावन्सील वांगड्यांनी प्रेजिडेंट कार्मो आनी सांगात्यांनी उर्बेन बावाटाक वेंग मारली आनी मिनीन जेजूचें सगळें बरे भाशेन करूंक त्या फाटीं फुडें सरोंक ना. पूण तोकूस घेवन बावाटान मोगान तांणी सगळें केलें. तांचेर भरपूर तांचे फॅमिलीचेर वावराचेर भरपूर मिनीन जेजू आशिर्वाद घालतलो म्हाका दुबाव ना. आनी हांवूय मागतां काय तो मिनीन जेजून आशिर्वाद घालूं म्हूण तांकां सगळें वायटान निवारूं म्हूण. फार्मा नोवेना आनी परब करूंक जायते पाद्रिणी आदार दिलो. त्या पाद्रिणीक हांव दिनवासतां. कॉन्फ्रादींनी आपलो वांटो उर्बेन केलो. PPC वांगड्यांनी जायतो तोकूस घेवन ओदी करून कोऑर्डिनेटर्स जावन तशेंच वॉलंटियर्स जावन दुसऱ्यांक मांडावळ करून मोग दाखयलो मिनीन जेजूक आनी जायतें काम केलें. तांचेर मिनीन जेजू भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी तांचें जिवीत सदांच तादूस करून तांचे फॅमिलीचेर घरचो भाव सोडून पासून हांगा येवन काम करतात तांकां मिनीन जेजू तादूस करूं. आमचे कोय मास्टर जायते आडकोडींनी कसो एक्सरो पूण सोबीत उणें करूंक ना. ताणें कितें सुटसुटीत केलें आनी बरें केलें. परबीं
आमचो आग्नेल जायतें उदीक काम पडलां ताका आतां पूण फाटीं सरना आंग काडिना आनी कोण सांगाती दारी जाय म्हणल्यार तो तितलो मागोना तो कुशिना ताका उर्बेन कोत्ता देवान ताचेर भरपूर जेजून आशिर्वाद घालून ताका दादूस करूं आमचे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिनिस्टर्स ऑफ होली कम्युनियन उर्बेन येतात मागलो जाल्यार रोखडेच येतात आनी येवपाक तयार आनी सगल्यांक वावुरतल्यांक नांव काडिनासतना हांव दिनवासतां आनी जेजून तुमचेर सोमेस्तांचेर जायतीं बेसांवां घालो म्हूण मागतां दुसऱ्यो कोडवण्यो फाटलो आयतार मिसांवांचो आयतार जाला आमी वाडलेलीं क्रिस्तांव कशीं मिसांवांक आमकां उणें करून पासून दिता कित्याक आमी मिशनार देखून कॅलेंडर आनी कवरां अंदू आजून पावोंक नात येता त्या म्हयन्यान पावतलीं अनेकदां तशेंच उगडास करता आयतारा सांताचो मिसाचो तुमकां कायदो ना आनी कोणेंच येवपाक आमी बोवाळ करिना तूं साहेबान आमकां डिस्पेन्सेशन दिलां सुटका दिल्या तरी आमकां मिसाक येवंक आस आसा लायनान मिसा येवंक सोदतात आनी आयताराचें मीस जावं सोमाराचें जावं मंगळार जावं खंयचे दिसा मीस एकूच सगळीं मिसां एकूच मोल आसा देखून खंयचेय तुमी मिसान वांटो घेतना बावाटान मोगान घेयात आनी तुमी देवाचें बेसांव जोडटलीं आमी कलेक्शन करिना कलेक्शन करूंक लागीं सोरचें पडटा देखून पूण आमी ते ताचे सुवातेर थंय बॉक्स दवरता मास्क ऑफरींग म्हणून थंय घालपाचें आनी मागीर हात सॅनिटायज करपाचें कोण विसरलो जाल्यार उपरांत भायर सरतना थंय आनी बॉक्स आहा ते वाटेन तातूंत घालपाक जाता जायत्यांक मिसाक येवंक दिसता पूण मिसाक येवंक मेळना देखून आमी आतां मिसां जाता तितलीं घरांत टीव्हीचेर घालूंक वो युट्यूबाचेर दिवंक आमी सोदता देखून कोणाकूय तर मान्स मायंड फर्स्ट एनिवर्सरी ऑर वेडिंग एनिवर्सरी आपल्या युट्यूबाचेर घालून कोणाचे घरा पावोंक जाय जाल्यार तांणी पादवीकाराक मेळचें कोणाक फोर्सान मिसाक हाडूंक जायना कोणाय फोर्सान मिसाक येवंक जायना फकत सगळे कंडिशन सारकें आसा ताणेंच जाणट्यांनी येवंक जायना चड भुरग्यांनी येवंक जायना पिडेस आसा जाल्यार येवंक जायना जोर येयल्यार थंडी जाल्यार येवचेंच न्ही तशें वस्कोत आहात आनी बरें नात तांकां भितर उरतात भोंगो म्हणून इगोर्जेक काडूंक जायना आनी खंय व्हरों येता बिचार आनी खंय पूण इगोर्जेंत हाडूंक जायना कित्याक इगोर्जेंत आमी बराबर बसता देखून ताकाय वायटा पडटलें आनी दुसऱ्यांकूय वायट करतलो अनेकदां उगडास करता तशेंच स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर सगळे रितीन आनी माणसुगेन सांबाळूंकूच जाय स्ट्रिक्टली फॉलो द स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर्स आमी मिसा येताना सगळे हातीन तुमी एकूच चुकोवचें न्ही आमचे वॉलंटियर्स वावुरतात तांकां सहकार दिवचो नोव्हेंबराचे दुसरे मेल्ल्यांचो दीस पूण अंदू मेल्ल्यांचे मीस सिमतेरींग करचें ना हांगाच मिसां आसतलीं तें आमी तुमकां एकदां सांगतलें हांव दिल्लें आसा गोड चडयलीं जाल्यार चडयलीं कित्याक आमकां सांगलां अदीक मीस करूं येता पूण कोणाक तीं तितलेच लोकांक रेजिस्टर करतात तांकांच ग्रँड क्लब ऑफ कोलवा मुंबय तुमकां कळोवंक मागता मॅनेजींग कमिटी सांगूंक मागता कोविड-19 ह्या पॅन्डेमिकाक लागून हे पिडेक लागून थोडो काळ क्लब बंद आसतलो ग्रँड क्लब ऑफ कोलवा बंद आसतलो हे पिडेक लागून थोडो टायम आनी एकदां तुमकां खुशाल बरी परब हांव येता आनी आतां आशिर्वाद घेवन आमी उमन्याव घेतले हांव उबे रावया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचेय सोवे आसूं आनी सोर पवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशीर्वाद घालूंक आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीताचो अंक D12 पेज 53. D12 पेज 53. कुशल मोनान काळजा बोगतीन कोरया मोजोन कोरयाचे व्हड. कुशल मोनान काळजा बोगतीन कोरया मोजोन कोरयाचे व्हड. हे तू जेजू आमचे बोधे जाज आमकां उतर जिवे Sabulidan din wasnece Otmiangce von gotaice E contuce amce orpor Bapak pavoi amci bozor Kushal monan Karza bogdin Korea bozon Korea cevon कुशल मोनान काळजा बोगतीन कोरया बोजोन कोरयाचे व्हड. कुशल मोनान काळजा बोगतीन कोरया बोजोन कोरयाचे व्हड. कुशल मोनान काळजा बोगतीन कोरया बोजोन कोरयाचे व्हड. हे तू बाबा हे तू भयणी जेजू वांगडा कुरबेटोडी Bapak pelak somor pille Civit zatabo molace Tukaच भेटोय सगळ्या काळजान हीच ती बोसोड आत्म्या सोतान कुशल मोनान काळजा बोगतीन कोरया बोजोन कोरयाचे व्हड. कुशल मोनान काळजा बोगतीन कोरया बोजोन कोरयाचे व्हड. आतां आमच्या घरांनी आमी स्पिरिच्युअल कम्युनियन करुया. भोव मोगाळा जेजू तूं खरो देव खरो मनीस आमचे खातीर भोव मिसाचे पवित्र भेटेंत हाजीर जालाय आनी आमी तुका भोगला हे मिसाचे भेटेंत तुजे बरोबर आमची भेट बापाक केल्या आनी तूं आमची पातकां भोगशिता देखून
ल्हानविकायेन आमी तुज्या लागीं मागता सगळीं आमचीं पथकां बगोस आमकां फावना जाल्यारूय तूं आमची काकूट कर आनी आमचें सगळें एकोत्मीक भाशेन यो जेजू सुमया पावाटान हांव सत मानता मिसाचे बेटेन तूं खरो मनीस खरो देव कसो हाजीर जालाय बो पवित्र कुमन्यान तूं आसाय आतां म्हाका घेवंक तुका हे वेळार शकना पूण एकोत्मीक भाशेन तूं म्हणजे सगळें यो आनी सदांच म्हणजे सगळें राव तुका शिवलेल्या परी पोन्निपाट हांव तुका नमस्कार करतां आनी सदांच म्हणजे सगळें राव आनी म्हजेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हजेर म्हजे कुटुंबाचेर म्हणजे घराचेर म्हणजे वावराचेर सगळे म्हणजे घरा भोंवतणी आनी हांव भावता थंय तुज्या आसण्यान पवित्राय भाग्यनपण आनी बरेंपण फावय जेजू हांव तुजो मोग करतां सदांच म्हणजे सगळें राव बाळोक जेजूक मागणें हे जेजू तुवें सांगलां मागात आनी तुमी घेतल्यात सोदात आनी तुमकां मेळटलें दारार मारात आनी तुमकां उगडटलें जेजू तुजे भोव भाग्यवन मायेचे मदतीन आमी दारार मारता आमी सोदता आमचो उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता हे जेजू तुवें सांगलां सगलें जें तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो जेजू तुजे भोव भाग्यवन मायेचे मदतीन आमी ल्हानविकायेन आनी ताकतीन तुज्या नांवान आमचें मागणें आयकून घे म्हूण तुज्या बापाक उलो मारता सुमिया जेजू सगलो संवसार हे वीज पिडेंत घुस्कळ्ळलो आसा तेन्ना लालेवन आमी सगलीं तुज्या नांवान बापाक उलो मारता आमचें मागणें तूं आयकून घे आनी आमकां हे पिडेंतली निवार कश्टोतल्यांक बेगीन पेकोवणी दी आनी हे पिडेस्तां पासून भाव उत्तात तांकां तुजे पवित्र आत्म्याचें बोळ आनी स्फूर्ती दिवन घोट कर आनी बेगीन आमकां वखद आनी वॅक्सीन हे पिडेचेर मेळो अशें कर हें तुजे मायेच्या नांवान मायेचे विनवणेन आनी तुज्या नांवान बापा लागीं मागता तूं जो जेर रादोर चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रार्थुया रितीच्या बाप्पा जेच्या पवित्र नांवांक आमी आस्मान दिता त्या नांवान तुवें आमची सरोण केलें देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जिवितांत ताची घोटसाण ताकून दारोशी जावंक आनी स्वर्गांत तुज्या आमच्या बापाच्या घरांत तुवें ताणें बासायलोली ह्या संतोशाची सपून भोक्ती जोडूंक आमकां पळय म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं तुमचे सोवे आसूं
सोरप्रभेदार देव बाप आनी पुत्र मिनेन जेजू पवित्र तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन. Jesu mogadamco uzwar sorga संसाराचो sunto sama somestaco porzol monano ketraco sunto sama somestaco porzol monano ketraco Marok Jesu umrutamco Morto ono serafico Anondaciani mordviaco Ukor soglia aquarico Anondaciani mordviaco Mukor soglia aquarico Padok Jesu kolianamce Darodamcia संसाराचे आणि सुखो केरोबीचे जीवितामा परदेशाचे आणि सुखो केरोबीचे जीवितामा परदेशाचे Jesu mogadamco Doni amcia संसाराचो Razaku vorsor pritveco Tarokama sorpatkiaco Razaku vorsor pritveco Sorpatkiaco